मोबाईल वाचू सकल कॅमेरा सकल माय आयज नॅशनल फिशरमॅन फार्मर्स डे हांगा मनयल्लो गेल्लो आहा आनी तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता दिसवाडीची आमकां हे प्रोग्राम केला तो आमकां बरो दिसता एकदम बरो आमी केन्ना पळोवंक ना व्हरलो प्रोग्राम आनी आमी पणजे नुस्तें विकता 50 वर्सां मायज जाली हय आयज तुमकां फिशींग कीट दिल्लें आहा सो तुमकां कितें सांगचें दिसता म्हाजें नांव पेरपेत कायलो आमकां फिशिंगाक दिलेलें आहा एक बॉगस तेजेर दवरपाक प्लेट दिलेली आहा आनी एक कांसो आनी एक बालदी आनी एक स्टूल दिलेलें आहा हे चेयरमॅन आमकां दिला म्हणून आमी थँक्यू म्हणटा तेका चेयरमॅन दिला म्हणून देखून आनी हे आमचो केला न्हू एकदम बरें दिसता पयलें कितें आमकां खबर नासलें आमी केन्ना येवंक ना पयले पावटूच आमी येयले आनी आमकां पयले पावटी तेणें केलें आनी ह्या फुडें तो बरें करतलो म्हणून आमी विश्वास तेन्ना तुमी स्टेजीर गेल्ली ती कीट कलेक्ट करपाक सीएम सर तुमचे वांगडा उलयल्ले आहा सो कितें उलोवप जाल्लें तुमचें तेजें आमकडे उलोवप जालां बरेंच उलोवप जालां आनी बरो उलयला तो आनी बरे भाशेन करतलोय म्हणून आमकां विश्वास आहा आनी तुमकां कितली वर्सां जाली तुमी फिशींग म्हाका हितून जालें हांव 10 वर्सांचें आसतना नुस्तें विकतालें आतां म्हाका 60 आनी 7 वर्सां तेरूय आमी आजून मार्केट सांबाळला आनी ह्या फुडें सांबाळटलीं तुमचें जें फीश मार्केट आहा पेंजीम तितून ओवर द इयर तुमी कितें इम्प्रोवायज पयला आजून शेमाय विकतालीं माय विकतालीं आनी आमचे रेचेर भाव भयणां सगलीं आमी विकून ह्या धंद्याचेर पोट भरलां सीएम सरान आयच्या दिसा एडवायज केल्या की ह्या फिशींग कम्युनिटीन भायल्या लोकांक हाडचें न्हू कित्याक भायले लोक मागीर हे बिजनस व्हरतले म्हणून हे एकूच बिजनस गोंयकारा कडेन उरलेले आहा ताजेर तुमी कशें पळयता आमकां तें बरें दिसता बरें पळयलां पळय तें आनी आमकां तें खरेंच तें लागलां आनी तें आमी करतलीं म्हणून आमी ताका विश्वास करता तुमी 10 वर्सांचे आसतना हितून बिजनसान आयिल्ले फिशींगाच्या आतां तुमी कितें चेंजीस पळयतात आतां चेंजीस म्हणून आमी आतां तशीच बसताय माडार आनी कितें आमपट जाता पळय तशें आनी तें आमी विकून लोकांक हें करताय हाडटाय नुस्तें मडगोंचें वचोन नुस्तें हाडटाय जावं सुक्याचें घेताय कारांदारीचें गोडशेडीचें नुस्तें घेवन आमी विकता तुमकां कितली वर्सां जाली तुमी ह्या फिशींगाच्या बिजनसान म्हाका 31 जाली म्हाजी पयली माय भयण सगळीं हिंगा बाजारांनी विकतालीं आतां माय तर तूं मेल्या आनी सगळीं आमची फॅमिली येता आमचे उनिया बुनिया सगळे आहा आमी रायबंदची रायबंद्रा सगळे धंदो आमचो चलता आमचे कडेन हारी गाडी सगळे आहा आमचे बिजनस आमी तशें ना पूण आमी घेवन हिंगा पणजेचें येता कित्याक आमकां नुस्तें कांटाळ्यांचें येता मागांचें येता माणसांचें घेता आमचे कडेन नुस्तें सद्यांक सगळेंच आसता पूण मडगांवचें हाडटा ना म्हणली ना मडगांवां नुस्तें आमी फ्रेश आहा तें पळोवन घेता सगळें कितें आहा गिरायका कडेन पासून बरें आहा तें पळोवन घेवपाचें मागीर थोडो लोक म्हणटा कितें बरें ना नुस्तें मोव जालां हें जालां तें जालां न्हू नुस्तें घेवपाचेर आहा आनी पळोवपाचेर आहा कसलें आहा पळय तें पळोवन घेवप कित्याक रेट मातसो आतां पावसाक सद्या म्हारग जालो बोटी सगळे माग व्हडले व्हडले कोणे वयता ते मेळना तर हे धाकटे धाकटे कितें कांटाळ्यो माणसो जावं इले इले पागेर मारून गोरोवन नुस्तें हाडटा पळय तें बाजाराक आहा पूण सद्याक मातसो रेट म्हारग आहा पूण कित्याक तुमी आतां पळोवन सजमान घेवपाचें कित्याक हांव म्हणना म्हारग आहा म्हणून सगळ्यांनीच घेवचें म्हणून कोणा कडेन बाबडो जाता तो खातलो गरीब लोक आहा क्रिस्त लोक आहा आनी आमच्या गरिबांचे चुचुरे आहा थिंगा नुस्तें मातशें तांकां म्हारग लागता ते बाबडे मागीर पॅकेटाची ताल्ले येता बांगडे येता लेपो येता दोरयारे येता ते सगळें नुस्तें येता ना म्हणून कितेंच ना बाजारान सगळें आहा पूण व्हरपाचेर डिपेंड आहा ते कोणाक म्हारग जाय म्हारग व्हरता कोणाक सवाय जाय सवाय व्हरता आमी बाजारान कसलें नुस्तें हाडपाक दिना नुस्त्यालें कोण हाडलो आमी डायरेक्टली सांगता तुमची बॉक्सां काडा आमी भायल्या लोकांक आमी सारकी आमी थोडीच जाणां आहा मार्केटान की आमी बाजार सांबाळटा आमी बाजार आमचो पणजेचो कसोच वेस्ट करूंक दिना जो तो आतां सरान सांगला तेजेर आमकां आनीक नॉलेज येयली तेणें आतां अशें बच्चें म्हणून सांगलां तेणें तें आमी बरेंच आतां तेणें सांगलां तर स्टेप्स आमी आतां फुडें घेतली मॅम तुमी एक फिशरमॅन जावन आहा ट्रेडिशनल आनी तुमी खूब कश्ट काडटा सकाळचें तुमकां खूब बेगीन उठचें पडटा तुमी 4 उठटा खूब आनी खूब म्हणजे नुस्त्याचो बिजनेस म्हणजे एकदम प्रॉब्लेम नुस्तें लायट न्हू थोड्यांक कितें दिसता नुस्तें दर्यान गेले मारून हाडले आनी आमकां सवाय दिवचे गिरायक आमचे कडेन अशें उलयता म्हाका कडेन पासून पूण हांव ताका डायरेक्टली सांगता बाबा तुमकां खबर ना नुस्त्याचें बिजनेस कितें पळय तें ताका रातचें वचोंक जाय 12 2 वचोंक जाय ते उपरांत ते नुस्तें हाडटले ते बायलो घरान आहा तेणी उठोंक जाय तें नुस्तें पळोवंक जाय
तितून सेपरेट काडूंक जाय ताका आयस घालूंक जाय खूब बायलांकूय काम आहा आनी दादल्यांकूय बावणें काम आहा सो तेणी तें काम केलेलें म्हणून आयस पासून आमी पोट भरता तेजेर आमी आमी आनी खंयच करूंक ना खंय कामाक वचोंक ना कांय वचोंक ना आमच्या मायंड पण आमकां थोडें शिकप दिलां तेजेरूच आमी आयज पासून मॅडम पावसाच्या दिसांक तुमकां कितें आनी त्रास सोंसचे पडटा पावसाचा त्रास म्हणजे नुस्तें सगळें येता तें म्हारगूच आसता न्हू ते दिता ते प्रमाणे आमकां घेवचें पडटा आमी कितें करता 50 रुपीज मायज किलाचेर सांगून आमी लोकांक रेट सांगता लोकांक रेट 50 रुपीज कित्याक सांगता कित्याक आमकां ती मागीर एक उडोय गो बाय करता तर आमी तें उडोवचेंच पडटा येता आमचे कडेन 20 किलो आमकां येता पळय नुस्तें तें आमचें 15 किलो नुस्तें जाता त्या प्रमाणे आमकां रेट असो धरचो पडटा आनी तें नुस्तें पळय येता तें सारकें तें वेट करून धाडिना चड करून मडगांव वेट करून सारकें धाडिना एकदम उणो रेट येता तेंचो मागीर पूण आमचे कडेन भुरगे आहा कामाक आमी विचारता 10 ते 20 किलो नुस्तें आहलें हेजे पयशे कितले येयल्या हे कित्याक म्हूण येयल्या तर ते म्हणटा कितें बाय नुस्तें येयलां 15 किलो आमी कितें करपाचें आमी कांय उलोवपाक जाय आयच्या दिसा तुमकां फिशींग कीट दिल्लें आहा पळय तें तुमकां युजफूल जातलें शुअर 100% जातलें तुमचें फूल नांव सांगचें म्हाका आनी तुमी खंयचे म्हजें नांव लियांड्रिना फेर्नांडीस आनी तुमी खंयचे जिली हांवडी बाजार काजार जालो गोवा बँक for purchase of insulated Victorio Fernandez Financial Assistance under Dharti Ari Shri Sandeep Dam Dharti Fernandez Siddesh permission मोबाईल वाचून सकल कॅमेरा सकल thank